नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतांतल्या आनी परदेशांतल्या लोकांकडेन आयज आपले विचार उक्तायतले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 119वो भाग आसतलो. ही कार्यावळ पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्कार, आकाशवाणी न्यूज संकेतस्थळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. तशेंच आकाशवाणी न्यूज, डीडी न्यूज, पीएमओ आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर ताचें थेट प्रक्षेपण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत आकाशवाणी रोखडोच प्रादेशीक भाशांनी हो कार्यावळ प्रसारीत करतले. गोंयच्या 8वे विधानसभेचें 9वें अधिवेशन 24 मार्चासावन सुरू जातलें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई हांणी हे संबंधीची अधिसुचोवणी जारी केल्या. विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24, 25 आनी 26 मार्च असे 3 दीस चलतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत अधिवेशनात 2025-26 वर्साचो अर्थसंकल्प सादर करतले. केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर जाले उपरांत फेब्रुवारीत राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतात. पूण अर्थसंकल्पाची तयारी आनी खात्याचे बसकेक लागून फेब्रुवारीच्या अधिवेशनात अर्थसंकल्प सादर जावंक शकलो ना. राज्यात कर वसुली वाडिल्ल्यान फाटल्या वर्साच्या तुळेंत अंदूच्या अर्थसंकल्पात खात्यां खातीर व्हड तजवीज आसतली. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल महाराष्ट्रांतल्या पुणे शारांत अस्तंत विभागीय मंडळाचे 27वे बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. हे बसकेंत महाराष्ट्र, गुजरात आनी गोंयचे मुखेलमंत्री, दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीवाचे प्रशासक, महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री अशे जायते मानेस्त हाजीर आशिल्ले. तशेंच केंद्रीय घर सचिव, आंतरराज्य परिशद सचिवालयाचे सचिव, सहकार मंत्रालयाचे सचिव, अस्तंत प्रदेशाचे राज्यांचे मुखेल सचिव आनी राज्य आनी केंद्रीय मंत्रालय तशेंच खात्यांचे हेर वरिश्ठ अधिकारी लेगीत हे बसकेंत हाजीर आशिल्ले. 6 वर्सां आदलो रामायण हो ग्रंथ आयज लेगीत तितलोच नवो दिसता. तातूंतली साहित्य मुल्यां नव्या लेखकांनी अभ्यासची अशें गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत हांणी सांगलें. ते फोंडा वाचक सल्लागार समितीन घडोवन हाडिल्ल्या डॉ. राम मनोहर लोहिया स्मृती व्याख्यानमाळेच्या पयल्या व्याख्यानात रामायण महाकाव्यातील साहित्य मूल्य आनी जीवन मूल्य ह्या विशयाचेर उलयताले. फोंडा विश्व हिंदू परिशद सभाघरात सुरू आशिल्ल्या ह्या 3 दिसांच्या व्याख्यानमाळेचे हे 19वे वर्स. आयज आयतारा 23 तारखेक समाजभान येतना ह्या विशयाचेर डॉ. दत्ताराम भास्कर देसाई हांचे उलोवप जातलें. सोमारा 24 फेब्रुवारी दिसा म्हजें व्यसन, वाचन आनी लेख ह्या विशयाचेर माया खरंगटे हांचें उलोवप जातलें. आपलो इतिहास आपणे केन्नाच विसरूंक जायना, तशेंच प्रत्येक काळात लेखन जावपाक जाय. तशें केल्यारूच ताचे दस्तावेज स्वरुपांत बरोवप फुडल्या पिळगेक त्या त्या वेळावेल्यो घडणुको, इतिहास समजून घेवपाक मजत जातली, अशें मत नामनेचे ज्येश्ठ कोंकणी कथाकार दामोदर मावजो हांणी व्यक्त केलां. गोंया भायर जे गोंयकार नोकरी वा वेवसाया निमतान गेले तांणी दुसऱ्या राज्यांत राबितो करतना थंयच्या जडणघडणीत योगदान दिलें. आपणें कोंकणीपण, गोंयकारपण तिगोवन ते रावले, परत गोंयांत आयले आनी तांकां अणभवाक आयिल्ले खीण तांणी लेखन केले, अशें साहित्य अकादमी आनी उच्च शिक्षण संचालनालय तशेंच विद्या प्रबोधिनी शिक्षण संस्थेच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या कोंकणी साहित्यात देश परदेश ह्या परिसंवादाच्या उक्तावण सुवाळ्यात प्रमुख वक्ते म्हण उलयतना मावजो हांणी म्हळां. राष्ट्रीय आविष्कार सप्तक कार्यावळीच्या दुसऱ्या पावड्यार उदका संवर्धन विशयाचेर जावपी जागृताय कार्यावळींनी माध्यमीक शाळांनी वांटेकार जावचे अशें आवाहन राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेच्यो संचालिका सरिता गाडगीळ हांणी केलां. ह्या कार्यावळीच्या पयल्या पावड्यार सबंद देशभर वृक्षारोपण कार्यावळीक चालना दिल्ली. उदकाचें संवर्धन, ताचो योग्य वापर, पावसाच्या उदकाची साठवण अशा साबार विशयांचेर विद्यार्थ्यां खातीर कार्यावळी आंखच्यो आनी 31 मार्च मेरेन ताचो अहवाल गुगल लिंका वरवीं अपलोड करचो अशें SCERTन सांगलां. स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाच्या शारिरीक शिक्षण आनी खेळा खात्यान 2024-25 शिक्षणीक वर्सा खातीर 4थी वर्सुकी खेळगड्यांची सर्त यशस्वीपणान घडोवन हाडली. ह्या सर्तींत वट्ट 96 विद्यार्थ्यांनी वेगवेगळ्या सर्तींनी सक्रीयपणान वांटो घेतलो. ह्या वेळार बोरी पंचायत सरपंच जयेश नायक हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. ह्या सर्तींत ट्रॅक सर्ती,
मैदानाचेर सर्ती आनी हेर सर्तींचो आस्पाव आशिल्लो. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.